The once famous Singapore lights on Kunkolim Street, installed during the Joaquim Alemao's tenure as MLA for the beautification, have now become hazardous due to lack of maintenance. Locals claim the Kunkolim municipality and the local councillors failed to update the MLA about the deteriorating condition, raising concerns over the public safety. चढान देव बरो करू म्हणटा आमगे मिडिया बाब भीमाक जो एवरी टाइम आमी जे इशू रेज करताय ते रेज करूनच आमगे कुंकळेचे आमदाराक कळटा कित्याक जे ते स्मार्ट काउन्सिल कुंकळेचे ते तेणे जे काउन्सिलर जे निवडून दिले पळय ते तेका कांयच सांगनाय म्हाका आमकां तर कुंकळेचे लोकांक दिसता ते कांयच सांगनाय तेंकां आता जो इशू आहा पळय हे जे लायटी पोल जे बारीक बारीक जे सिंगापूर लाइट्स म्हणून घायल्ले सिंगापूर लाइट्स म्हणून घायल्ले ते लाइट्स खंयच्या खंय डॅमेज जालो आहाय सामके धोकादायक जालाय. आता हांव जे जाग्यार आहा मारिया बॉबिना हायस्कूल राघोबा देसाई तेंचे घरा लागींच आहा थिंगा जे आहा पळय थिंग पोल तुटोन पडलो आहा आणि पोल ह्या सायडीन पडला. जर तर तो त्या सायडीन पडले आणि इस्कॉलाची भुरगीं जे तेन्ना सकाळी जेन्ना येता ह्या सुटपा टायमार जे पडले जाल्यार कितें ना कितें तर डॅमेज जाता आशिल्लो. तर हांव मागता आमचे कुंकळेचो आमदार बाब युरी हेका लागीं कित्याक लास्ट टायम जेन्ना आमी व्हिडिओ काडलो हॉलाचो तेणें इन्स्पेक्शन केलो आनी तेणें म्हाका कळ्ळ्या प्रमाणे की तेणें बेगीन वचोन तें इन्स्पेक्शन करून आनी तेणें इन्स्ट्रक्शन दिलें आनी तेजे उपरांत तें काम हें जालें. आनी एक करतकीर कळ्ळें की पयलीं टेंडर जाला चडान देव बरो करूं म्हणटा ते केलें म्हणून. आनी तशेंच हे बी आतां आनी एक राघोबा देसाईचे घरा लागींच राघोबा देसाईचे घरा लागींच एक फोंड पडलो आहा जो सगळ्या गोंयांत पयलीं RCC सिमेंटाचो रस्तो जाल्लो आनी जोके आलेमान सांगले आमी RCC रोड केल्लो पण तो रोड आतां दिश्टी पडपा लागला. खऱ्यांनीच तेगे जे सपोर्टर म्हणटाय पळय 10 वर्सां हिंगा कांयच जालें ना. 10 वर्स जावन आनी 13.5 वर्सां हिंगा कांयच जालें ना डेव्हलपमेंट. पयलीं बी आमदार येयल्ले तेमी बी तशेंच केलें तेका लागून ते पडले. बेश्टे पडले नाय तेमी कांय करना जायनाका तेमी पडले. लोकांनी तांकां उडयला डिफीट कित्याक केला तेका लागून केला की तेमी कांय केलें ना म्हणून. एकल्या जेन्ना राजन नायक आशिल्लो तेका 5,500 मतां पडली तेका तेणें कांय केलें ना म्हणून. एका 6 काय नेक्स्ट एक लेफाचो तेका पडली 6.5 तेणें कांय केलें ना म्हणून तेका इतली मत पडून तो डिफीट जाला. बेश्टो डिफीट जाला ना कित्याक तेमी कांय केलें ना म्हणून डिफीट जाला. सो तुमी तरी कितें कराय केलें जाल्यार मुखार तुगे काउन्सील जिखोन येता म्हणून आशा आहा. आतां काउन्सील इलेक्शन आसा.